सांगून काय काम जावना सगळें बरें चल्लां इतलें सुद्दां सांगप करता पूण तो एक पॉयंट जाय अशें थंय 2 मेमोरंडम आसा. नेक्स्ट गो नेक्स्ट नेक्स्ट करपाक शकता कितें कितें कार्यक्रम करपाक शकता आनी ताचे खातीर तुमी आमकां एक बारीकशें प्रपोजल एक 10,000 रुपया आमी सँक्शन करपाक शकता जाल्यार ताचो फॉर्मॅट आमी प्रत्येकाक तुमकां दितले. म्हणजे प्रपोजल कशें धाडपाचें ही चिंता ना. हाचेर फक्त बरोवपाचें कार्यक्रमाचें नांव कितें, टायटल कितें, व्हेन्यू सादारण कितलो खर्च येतलो आनी सायन मारून चेअरपर्सन आनी सेक्रेटरी मारून आमकां दिवपाचें. आयज सुद्दां दित जाल्यार 5 तारखेच्या पयलीं आमी अप्रुवल हे आमी गव्हर्मेंट अप्रुवल घेतले. पण मुख्य कितें कितें करपाचें आणि बीएमसी समरी शीट ही एक तुमकां आयज दिवपाक जाय आमकां. तुमचे ईमेल आयडी कोणाच्यो आसा आनी कोण आमच्या ग्रुपाचेर ना जाल्यार तांकां ते बीएमसी ग्रुप आसा आमचो वॉट्सॅप ताचेर तुमी आसूंक जाय. जाल्यार थंय कितें चल्लां आमी कितें करता तें आमी तुमकां पत्र धाडटा तें पावता तेन्ना कळटा. सो तुमी त्या ग्रुपार आसपाक जाय. त्यानंतर तुमचो पीबीआरचो स्टेटस कितें, सगळें कोणाचें अकावंट ओपन ना, कोणाचें अकावंट एक्टीव ना, कोणाचे पयशे काबार जाल्यार कितें जाल्यार सगळ्यो गोश्टी आमकां कळपाक जाय. इंडिकेटीव एक्टिविटीज म्हणजे तुमी कितें करपाक शकता. कितें करपाक शकता आमी. एक तर आयज जशी आमी मिटींग घेतल्या तुमी बीएमसी मिटींग सुद्दां घेत 5 तारीख जाल्यार ती सुद्दां एक एक्टिविटी. कांयच जायना जाल्यार बीएमसी मिटींग तरी घेयात. ती फाटीं बीएमसी मिटींग केन्ना जाल्यार ती खबर ना वचन नासतली. सो ती बीएमसी मिटींग घ्या आनी बीएमसीचे 7 मेंबर आनी कोण थोडे बुजुर्ग पंचायत मेंबर पंच मेंबर जे इंटरेस्टेड आसा सगळ्यांक आपय. म्हाका बरी खोशी जाता की कांय पंच मेंबर न्हयना आमच्यो आयल्यात आनी खूब जाण पंचायतींतले लोक आयले. सो पंचायत मेंबरांक आनी बीएमसी सामुदायिक मिटींग सुद्दां जर तुमी घेत आनी हे एक्ट कितें बाबा हाचेर चर्चा करून निदान तुमचे भितर जे कोण सिनियर आसात ते सुद्दां बाकीच्यांक समजावन सांगत. एकामेकाचे बीएमसीक आतां हांगा आमचो आगारवाड्याचो बीएमसी चेअरपर्सन आसा राऊत बाब अमोल, ताका खबर आसा खुबश्यो गोश्टी. सो आजूबाजूचे बीएमसी ताका आपोवपाक शकता. जेणे कोणें आमचे कडेन मिटींग्स अटेंड केल्यात ते सांगपाक शकता. त्या 5 तारखेक आमचे सगळे स्टाफ बिजी आसतात तरी आमी कोणाक घालपाकूय प्रयत्न करू. पूण एक तर मिटींग घ्या. किंवा कितें करपाक शकता एखादें क्लिनींग जशें आमी काल जवळ जवळ नेवींतले 100 लोक आपयले आनी नंदा लेकाची सायडीक क्लीन केले कालूच क्लीन सगळें. सो पावसाच्या पयलीं साफ सफाईचें काम तरी तुमी घेत. देवराई साफ करपाचें काम घेत किंवा व्हिजीट टू देवराई. आनी हांगा बाबा देवराईन आमचें आसा कितें, गांवांत आमच्यो कितल्यो देवराई आसा हें सुद्दां जरी 5 तारीख तुमी करीत ताचो सगळो खर्च कितें च्या पाणी आसा तें आमी दिवपाक शकता. आनी ताचे तुमी फोटो काडा आनी एक रिपोर्ट आमकां धाडा. इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की बाबा सबंद देशान हे रिपोर्ट पोस्ट जातले ऑन मेरी लायफ पोर्टल ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचेर पोस्ट जातले सगळे. तेन्ना कळून की गोंयच्या बीएमसीनी कितें काम केलां. कारण आतां पर्यंत सगळ्या देशा भितर नंबर 1 2 बोर्ड आसा केरळ आनी गोवा. तुमच्या बऱ्या कामाक लागून आसा जे कोण तुमचे पयलींचे आतां कोण आसा बरें काम केलां तुमी. काल सकाराम बाबान 2,500 झाडां तुमी लायली. मोठें काम जालें पंचायतीच्या इलेक्शना दिसा. आतां 4 तारीख पर्यंत आमी फक्त कोणाक पॉलिटिशियनाक इन्वॉल्व करपाक शकना. पूण 5 तारीख पर्यंत कार्यक्रम करतले आमकां कार्यक्रम करपाकूच जाय ते थांबोवपाक शकना आमी. सो हे प्रोग्राम सगळे जाल्यार 5 तारीख नंतर आमी लोकल रिप्रेझेंटेटीव आपोवपाक शकता. लोकल आमदारांक आपोवपाक आणखी झाडांची लागवड करपाक जाता, कार्यक्रम करपाक जाता. पण मुख्य कितें प्लांटेशन ड्रायव्ह. सपोज कांय लोकांक प्लांटेशन ड्रायव्ह करपाची आसा जशें कांय सिलेक्टेड बीएमसी कडेन जागे आसा. गॅरंटेड शेतकरी आसा जे झाडां लावन जगयतले. कित्याक तुमकां खबर आसा आमी झाड दितना